नमस्कार. आयज आमच्या गोंयांत एक वेगळे तरेचें वातावरण आसा. म्हटल्यार आयज वयता थंय आंदोलनां चालू आसा, म्हणजे प्रोटेस्ट चालू आसा. ते जावं जमनीक लागून आसूं, जावं टॅक्सीचो विशय आसूं, आनी आयज काल तर वेगवेगळ्या तरेचे प्रोटेस्ट चालू आसा. आनी आमची गोंयची कम्युनल हार्मनी आसा ती डिवायड करपाची आमची जे षडयंत्र आसा ते चालू आसा. म्हटल्यार आमचे जे गोंयान म्हणजे एक वाट्यान जे आमचे लोक जे आसा कितलींशींच वर्सां हिंदू मुस्लीम जावं आमचे क्रिस्तांव भाव जे आसा ते कितलींशींच वर्सां एकवाटान हांगासर रावता. तेंची जी पॉलिसी आसा सद्या चालू आसा, कोणी तरी करता ती डिवायड अँड रुलाची पॉलिसी आसा. कोण तरी कसलो स्टेटमेंट काडटा, तेज्या उपरांत प्रोटेस्ट जाता. आमी जेन्ना 26 जानेवारीक जेन्ना ज्यो चित्ररथ जाता जेन्ना दिल्लीक, तेन्ना आमच्या गोंयांतलो रिप्रेझेंट जेन्ना आमी करता तेन्ना आमी दाखयता आमचे हिंदू मुस्लीम आनी क्रिश्चन भाव जे आसा ते एकवटान रावता. ही जी चित्ररथ आसा तो आमच्या दिल्लीक दाखयता. म्हटल्यार आमचें जे गोंय आसा ते इतले म्हणजे एकामेकाच्या हितूर बरे तरेन रावता. पूण आयज काल हे जे स्टेटमेंट आसा ते घातक जाल्लेले आसा. जेन्ना आमी धर्मा बद्दल उलयता, दुसऱ्याच्या धर्मा बद्दल तर केन्नाच उलोवचें न्हू. प्रत्येकाक एक रायट आसा, प्रत्येकाक आपले तरेन आपलो धर्म जो आसा, आपले देव जे आसा तांची पुजा करपाची, आपले तरेन करपाची. एक मनीसपणान जावं आमच्या कायद्यानूच तशें बरयल्लें आसा. आनी मनीसपण अशें आसा की प्रत्येकान आपल्या धर्माचें पालन करचें. आमी सगळ्याच धर्मांक मानचें, दुसऱ्याच्या धर्माचो द्वेश करचो न्हू, आनी दुसऱ्याच्या धर्मा बद्दल पाड उलोवचें न्हू. आपल्या धर्माक मानात, दुसऱ्याच्या धर्माक पाड म्हणू नाका. तुमी मानात ना मानात, पूण दुसऱ्याच्या धर्मा बद्दल वायट प्रतिक्रिया दिवं नाकाच. जेणे करून एक मनीसपण आनी आमच्या गोंयची जी शांती आसा ती अशीच बरे तरेन उरची.